आरजीपीचो आमदार विरेश बोरकार राज्यातल्या सध्याच्या राजकीय परिस्थितीचेर पक्ष हाताळप आणि वेगवेगळ्या प्रश्नांचेर प्रसार माध्यमांकडेन उलयलो। आरजीपीची महत्वाची माहिती दिली आणि पक्ष कसो चलयता या प्रश्नांच्यो जापो दिल्यो। पयरच्या दिसा ऑलरेडी नोटीस आउट केल्ली आनी सगळ्यांक नोटीस धाडलेली आनी जे आदलीचे ऑफिस बेरर्स जे आसा ते आदलीच्या ऑफिस बेरर्सांकूय ह्यो नोटीस सर्व केल्ल्यो आसा, सस्पेन्शनाची नोटीस सर्व केल्ली आसा आनी सगळे डॉक्युमेंटेशन आसा ते हँडओवर करचें म्हणून सांगलेलें आसा, पण अजून पर्यंत म्हाका जावना। 2 दीस वाट पयली आनी काल आमी ऑलरेडी तांकां नोटीस थंय मारलेली आसा, ऑर्डर मारलेली आसा की सगळे तुमी हँडओवर करचें म्हणून। आनी हें करपाचें कारण कितें आसा, कित्याक त्याच दिसा जेन्ना हें सगळें जालें त्याच दिसा बँकेंतल्यान थोडो अमावंट जो आसा तो विड्रॉन जालो। सो जी ऑथॉरिटीज तांकां सद्याक तरी ना, जो विड्रॉ जाला ताका लागून हें आमकां करचें पडलें। हांव मागता सगळ्यां कडेन की हें जे सद्याक आमी एक हें करपाक सोदता हितून सगळ्यांनी सारकें रावचें, कित्याक एज पर जो कॉन्स्टिट्यूशन आमी जो स्टेप घेतलेलो आसा एज पर कॉन्स्टिट्यूशन आमी करता, हांगा कॉन्स्टिट्यूशनाचो पालन सगळ्यांनी करपाची गरज आसा। कोणूय खंयच्या खंय उलोवप न्हू, उलयता आसतना सारकें शिस्तीन उलोवपाचें हें सगळ्यां कडेन मागणी करता। आनी आमचें कितें आसा, आमी ऑलरेडी डिक्लेअर केल्लें आसा की विथीन 45 डेज जे आमचें इलेक्शन आसा तें आमी इलेक्शन करून फुडलो प्रोसिजर व्हरतले म्हणून। अजय खोलकर म्हणटा की तुका कांयच रायट ना म्हणटा, ज्या तरेन तूं नॅशनल प्रेसिडेंट फॉर बसून म्हणटा ते पेपर पयलींचे आनी तेजे मागीर आनी पेपर हे करून तेजे प्रमाणे तूं जायना म्हणटा नॅशनल प्रेसिडेंट। पळय ताका खबर ना, कित्याक पार्टी रजिस्ट्रेशन करता आसतना आमी आसले, आमी सगळो प्रोसिजर केल्लो आसा। आमकां A to Z कशी पार्टी रजिस्टर जाल्या, कितें जाल्या आनी कितलो आमकां त्रास लागला जेन्ना पार्टी रजिस्टर करता तेन्ना आमकां सगळें खबर आसलें। आतां तो कितें उलयता आनी खंयच्या कॉन्स्टिट्यूशनाचेर उलयता, कितें उलयता तें ताका खबर, कित्याक तो सगळें मिक्स भाजी केल्ली आसा। सो अशी मिक्स भाजी करची न्हू। हांव ताका परत एकदां मागणी करता तुमच्या माध्यमांतून, कित्याक हांवें ऑलरेडी नोटीस धाडल्या पूण म्हाका अजून पर्यंत तेंची कांय रिप्लाय येयल्ली ना। सो तेंच्या माध्यमांतून आमी फाल्यांच्या दिसा आमी जो डिसिप्लिनरी कमिटी आसा तेंचे मेंबर्स कोण आसा डिसिप्लिनरी कमिटीचे तेवूय आउट करतले आनी तेणेन डिसिप्लिनरी कमिटीन आपणाचो कितें प्रश्न आसा, कितें मांडण्यो आसा त्यो तेंच्यांनी डिसिप्लिनरी कमिटीन उलोवच्यो आनी आपणाचें क्लॅरिफिकेशन दिवचें। ऑफिसाची चावी कोणा कडेन सद्या आसा आनी रेंट कोण फारीक करता? हय, ऑफिसाची चावी सद्याक तेंचे कडेन आसा आनी ताकाच लागून कालच्या दिसा आमी त्या ऑफिसाक बॉर्डर मारलेली आसा आनी ताका सिलूय केल्लें आसा, सिलिंगूय लायिल्लें आसा ताका। सो हें कित्याक लागून, कित्याक सगळे वेल्युएबल डॉक्युमेंट्स जावं रिकॉर्ड्स जे आसा ते ऑफिसान आसा आनी हें तांकां आमी सांगलां, ऑर्डर मारल्या ऑफिसाचेर। सो तेंच्यांनी तें प्रोड्यूस करचें आनी तेंचे कितें प्रश्न आसा न्हू, नाजाल्यार तेंच्यांनी डिसिप्लिनरी कमिटी आमी बसयल्ले, फाल्यां हांव आउट करतलो। सो डिसिप्लिनरी कमिटीन तेंच्यांनी आपणाचे प्रश्न जे आसा ते मांडचे ना। वॉट एवर जे आमी सांगलां हे एज पर द कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ द पार्टी, जे इलेक्शन कमिशनाच्या अंतर्गत रजिस्टर्ड जाल्ली आसा आमची पार्टी, तेज्या प्रमाणे आमी हें केल्लें आसा आनी ताका लिगलिटीच्या टर्म्साचेर आमी घातलेलें आसा। आतां तो कितें उलयता, खंयचे हेजेर उलयता, दोन कॉन्स्टिट्यूशन हें तें मिक्स अप करपाक सोदता, हें जायना। सगळें चलता तें कायद्यानुसार चलता। आमी इलेक्शन कमिशन ऑफ इंडिया हेंच्या अंतर्गत रजिस्टर जाल्ली आसा आनी तेज्या अंतर्गतूच आमचो कितें प्रोसिजर आसा, जो आमचो पार्टी कॉन्स्टिट्यूशन जो एक्सेप्ट केल्लो आसा इलेक्शन कमिशन ऑफ इंडियेन, त्या कॉन्स्टिट्यूशना अंतर्गतूच कितें आसा तो प्रोसिजर जातलो। अनेक म्हणटा की तूं तुजे कडेन आरोप केला की तूं काँग्रेसीन ही पार्टी व्हरून मर्ज करूंक सोदता, पळय ताका लागून हें सगळें चल्लां। हेज्या पयलू खुबशे आरोप प्रति आरोप हे जाले आनी तेकाच लागून फावंडर मेंबरांनी म्हाका पत्र बरयलें की हें चल्लां तें कितें, कित्याक ज्या तरेन आमी जें काम केल्लें आसा इतलीं वर्सां आनी जे फावंडर मेंबरांनी ही पार्टी घडोवपाक आपणाचो कितलोसो टायम, वेल्युएबल टायम, आपणाचो वेल्युएबल पयसो हें सगळें तेंच्यांनी आपणाची जो सगळें सॅक्रिफायस करून ते हांगा काम करताले आनी कितलेशे मेंबर हेंच्यांनी काम केल्लें आसा, तेंची जो वॅल्यू आसा तो वॅल्यू पळयनासतना नाका जाल्ले स्टेटमेंट्स आउट केले। हेका लागून फावंडर मेंबरांनी म्हाका पत्र बरयलें की अशे तरेचें चलपाचें ना, कितें तरी आमकां स्टेप घेवचे पडटले आनी त्या आदाराचेर आमी ते स्टेप घेतलेले आसा। तो कितें उलयता पळय आमकां खबर आसा, आमचें सॅक्रिफायस कितें आसा तें सगळ्यांनी कितें सॅक्रिफायस केलें आसा तें म्हाका खबर आसा। पार्टी घडयता आसतना आमी कशे त्रास काडल्या तेंय आमकां खबर आसा। सो अशे तरेचे जे पॉयंट आवट करता विथआवट एनी एविडन्स आनी विथआवट एनी तेंचे कडेन कांय नासतना हें उलोवप न्हू। हांव परत एकदां रिक्वेस्ट करता अजय खोलकाराक की तेणेन कसले जो फॉर्मर ट्रेजर आसा ताका तेणें खंयचे अशे तरेचे जे लोकां भितर दुसरे परसेप्शन क्रिएट करता असले स्टेटमेंट करचे न्हू।
आनी तुजें कितेंय आसा नाल्यार तुवें डिसिप्लिनरी कमिटी बसयतले तेन्ना त्या डिसिप्लिनरी कमिटीच्या हितून तुवें आपणाचे प्रश्न मांडचे. गोवा 365 खातीर गौतमी गांवकार आनी सानिका नागवेकार.